Thank you.
हम जावत तंचा विश्वस्य संसार जावत तंचा ब्रह्मा
ये भगवंता देवा ये भगवंता
ಸರಚಿ ಕಪುತ್ತ ಹೇ ಭಗವಂತ ದೇವಾಯ ಭಗವಂತ ಬಲವಂತ ಹೇ ಭಗವಂತ ಮರ ಅಂತ್ಯ ಸದಾ ಸಂಸರಚಿ ಕಪುತ್ತ
सुख
Thank you.
कष्ट तेल्या नुलेया वजन भोगतेल्या
मागणी आयकुंगे तुझ्या सहकारणी आनीच्या तुम्ही संसारांतलो भायर सरोवंक फोरमायलाय तिका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी संतांचो भक्तांचो संगाती तिका कर सर्वेश्वरा पवित्र बापा आनी सस्नाचे देवा आम्ही तुका सरपडून मागता तू सस्नीक मोगान आमची जतन करताय आनी पर्णाचो काळोख जिवेताच्या उजवाडान बदलताय दुखान संस्कार केल्या तुझ्या साकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हण आम्ही हेल्थेपणी मागता सुरेशपरा जा तूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोख आनी विळा पातावन तुज्या मुखार म्हणजे उजवाडाक आनी शांतीक आमकां मुखार तुज्या पुतान आमच्या सुमेन आपूण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें ताचे अशी आमी दावाशीं कर आनी अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दुळांतली सर दुखां पुसून वयतली थंय आमच्या भयण भयणी कडेन आमचे एकवटाय क्रिस्त आमच्या सुन्या मारी पात
Thank you.
आमच्या भयणी आनी कामताक आदेवस मागोंक ह्या देव टेंपलांत आमी संगता जमल्या. एक लांब आवक देवान तिका दिल्लें आमी म्हणयत आनी आयच्या दिसा देवान तिका पाटी आपयलां आनी ताच्या गोपांत तिका विशेव घेवंक ताणें आपयलां. आनी आमच्या भयणीच्या मरणा वेळार आमच्या मोती उडास येता सासनीक जिविता देवशी आमची मेटां काडूंक. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे संवसारी जिवीत जियेतना सबार पावटी आमचें भिडार ह्या संवसारी न्ही बगार आमचें भिडार सर्गीचें राज म्हणलें समजून घेवंक आमी सुकोन पडटा. देखून ह्या वखदा सोमया लागचें बोगसाणें आमी मागया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. संगता आमी म्हणया हांव आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगून सांगता मनां सदांच आवारी सगळ्या देवदूतां आनी वतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो. तुवें आनी आमचे भयणीक ह्या संवसारांतली आपोवन व्हेली तुजेर भावार्थांनी भरवसो दवरून ती जियेली तर सासणाचे सुख भोगून तुज्या गोपान तिका घे म्हण खालतेपणी आमी तुजे लागी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. विळापाच्या पुस्तकांतले वाचा.
तुझे आत्म्याक शांती ना, संतोष म्हणल्यार कितें म्हूण हांव नेना। देखून हांव म्हणटा, नेपयत जाला म्हजे वैभव आनी सर्वेश्वरान म्हाका दिल्लो भरवसो। म्हज्या दलधीरांचो आनी निराशीतपणाचो उगडास फकत कोडू पिवण आनी पीन। म्हजो आत्मो परत परत हेंच चिंता, म्हजे भितर तो खंतीन बुडला। पूण हें हांव म्हणटा, मनान धरता हाचे वरवीं म्हाका भरोसो आसा। सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे कापुलकीचे केदीन अंत ना। हर सकाळी ती नवी, खरेंच वर्ते तुजे विश्वासीपण। म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे दायज, देखून ताचेर हांव दवरतां म्हजो विश्वास। ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक, ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्वर बरो। सर्वेस्वराचे तारणा पासून शांतीपणी वाट पळोवन रावचें बरें। देवाचें उतार हें, देवाचें व्हड उपकार। तांचे पैकी पांच बूत नातल्यो आनी हेर पांच बूत भोंवत। बूत नातल्या पांचांनी आपले भोगले दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना। पूण बुधवंतांनी दिव्या संगता आपल्या कुळशुल्यांनी तेल घेतले। खोरे तान योग कळाय केल्ल्यान तांकां सक्तांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली। मोद्यान प्रती एक बोब जाली, आळे खोरेत आयलो ताका मेळूंक येया। इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो। तवळ बूत नातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमच्या लागीं आसल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात।
पूण भूतवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जाय आनी दार वाटो जांपलो. थोड्या वेळान उरल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी साईबा साईबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तां जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हण हांव नेणा. देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हण तुमी नेणात. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आनी दुखेस्त कुटुंबाच्या सान्यान आमच्या घरांत खंयचें कार्य आसा जाल्यार तें कार्य करता आसतना आमी एक ताका तारीख म्हण दिता. ह्या तारीखेर आमच्या घरा असलें असलें कार्य आसतलें आनी हाका पुरक जावन आमी बरी तयारी करता. कित्याक आमगे जावचे कार्यक्रम बऱ्या तरान जायचे म्हणले आमची आशा. जर आमी बरे तरान तयारी केली जाल्यार खंडीत जावन आमी कितें आशिल्लें कितें तयारी केल्यार ताका आमकां बरो प्रतिफळ मेळटा. कार्य बऱ्या तरान जावंक साध्य जाता. पूण हांगासर आयच्या सुवातेंत आमकां आयकूंक मेळ्ळें सर्गींचे राज जोडीचे जाल्यार थंयसर आमकां असलोच दीस असल्याच तारीखेर तुका मेळटलो म्हणलें बरयल्लें ना. पूण आमकां कळीत आसा आमचे निवास ह्या संवसारी न्ही मगर आमचे निवास सर्गी देवाच्या राजा. पूण कशें आमच्या घरा जावचें कार्य बऱ्या तरान जायचें म्हणली आशा आसा देखून आमी बरी तयारी करता. पूण आमचे सर्गींचे राज जोडतनाय ह्या दाळा येता आमचे मरण म्हणल्यार आमकां कळीत ना जाल्यार एक बरी तयारी करूंक आयची सुवार्ता आमकां आपणें दिता. मातेवाच्या सुवार्तेंतली उतरां आमी आयकलीं. दोन तरांची व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळ्ळी. भूत आसली भूत नातली भूतवंत देडयो भूत नातल्यो देडयो आनी भूतवंत देडयो पळया तांकां होरेताक मेळोंक वसोंक आसा म्हण स्वस्थ कळीत आसलें. बरी तयारी केली आनी ती लग्न आसना भितर सरूंक सांगली. भूत नातल्यांनी बरी तयारी केली बगार इल्ली आळसाय ताणी दाखयली. उपरांत कितें जालें पाश्चाताप पावाचें पडलें आनी आमचें संवसारी जिवीत जियेतना आमी अशेंच करता. आमकां क्रिस्ती शिक्षणा मुखार सर्गींचे राज जोडीचे जाल्यार ह्या संवसारी आमी कसलें जिवीत जियेवंक जाय म्हणलें सारकी समजणी आमकां मेळटा. बावार्थी संगती आमकां दिता आसतना आतांसर आमकां स्वस्थ सांगतात आमी आमचे निवास ह्या संवसारी न्ही बघा सर्गी म्हणलें कसली तयारी आमी करूंक जाय अंतस्करणी नितळाय आमी सांबाळूंक जाय बरें मौल्य बरें शेगूण आमच्या जिवितांत रुपीत करूंक जाय म्हणल्यार आमकां स्वस्थ कळीत आसा. पूण हे संवसारी जिवीत जियेतना संवसारी संगतीक लाभ घेवन आमी कितें करता बरी तयारी आमी करिना आनी अशें आमकां सर्गीचे राज जोडूंक आमच्या अकरेच्या दिसाक बरी तयारी करूंक आमकां असाध्य जाता. तर मग अशा बाबानो आनी भयणीनो हाच्या पयल्या वाचपांत आमी विळापाच्या पुस्तकांत आयकलें. थंयसर विळापाचें पुस्तक आमकां म्हणटा ह्या संवसारी कितें आसा जाल्यार तें सकड व्यर्थ सकड आमकां संतोश दिवंक शकना. जोबाच्या पुस्तकांत जोबान म्हणलें बरें आमची उतरां अशी जावंक जाय देवान दिलें देवान व्हेलें. हिंस उतरां आमच्या सलत्या जिवितांत आमी पाळूंक जाय. कित्याक आमी कूड आनी आत्म जावन ह्या संवसारी आसा जाल्यार देवान दिल्लें आमकां देणें आनी ह्या संवसारी आदेश मागोवंक आमी देवाच्या घरांत वेता जाल्यार तेंय देवान दिल्लें आमकां वर्तें देणें सर्गींचे राज जोडून. तर मग अशा बाबानो आनी भयणीनो प्रत्येक तरान आमच्या भयणीक अंतीम विदाय मागोवंक आदेश मागोवंक ह्या संवसारी जिवीताक आमी हांगासर सांगता जमल्या. एक लांब आवक देवान तिका पावो केलें आनी लांब आवक म्हणटा आसतना देवाचें बेसावंस म्हण आमी सांगिल्लें आनी ह्या संवसारी जियेता आसतना जायतें बरेंपण तिचें तें आशिल्लें. एक नर्स जावन आर्मी
तांतून नेवीच्या आंतून तेंचो नर्स जावन तिणें सेवा दिल्ली आसा. पेल्याच्या गरसांक पावचें, बरें चिंतात बरें शेगून तिच्या जिवितांत तिणें पाळिल्लें. आनी हेच शेगून तिच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक, तिच्या भुरग्यां बाळांक तिणें दिल्यात. तर मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, हें संवसारी जिवीत जियेतना सोमयाक सहज जालें जिवीत आमी बांदून हाडया. संवसारी संगतीक आमी लाभ दोन रावचें नाका. बघा, सर्गीचे संगती जोडूंक आमकांच आमी तयाराय करया. आनी असले जिवीत जियोंक ह्यो क्रिस्तान उंड्या आनी वायना रोपी हाचेर सांवचो जेजू आमकां आदार करपाक फावो करूं दी म्हण मागया. आमेन. पानसंक 112. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेता ते बाबा पाक मानतात असलें जांव म्हण मागात. सर्वेस्वर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजे साकणीचे सडवणे पासत आमी तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सडवणदार म्हण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो. तर तो तिका दयाळ म्हण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया. पवित्र बापा सर्प द्वेदराने सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासून फावो हो फायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. सगळी आम्ही मरणा जावच्या जेजू आपण एकलो मरूंक कबू जालो. तुजेच खातीर सासनाक आमी सोमेश जियोच्या ताणें एकल्यानच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दळबारा संगती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेश्वराचे नावी दाता का
बाबा खरोच तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून न्हिद्रेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन क्रिस्त मरण सोसून तुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परेच्या वाण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावड़ सोग स्वामी भक्तीपणी उडास करता आनी वचे मिताचो मुंडो आनी सडवणेची कांस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्रत्व्या एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेबोन बापा जेराल्ड आयझक आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या ह्या चुकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे साकरणी आनी कामाताची काकलूत कर तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्राना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणासो बरवसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या सुमेस्तांक तुजें पड सळीत मुखामळ पळयूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मदीं देवाचे माये सांगाती भगेभोन सुजे तिच्या पती सांगाती भगेभोन दर्दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तई पवित्रत्मच्या एकपणां सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोव्या आमचे बापा सखींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज्य सांगाय तुजी खुशी सदा जाता तशी संसारांत जा आमचो दीस प्रभुदार जावं सांगाय आनी आमी आमचे सुखी आमची जावं जशें आमी चुकता पाप घोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायट सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत समस्त कांय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्तजी हेणें बरवशान त्रेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ दी सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें
तुझा धर्म दूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावट्टाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्याचो एकामेकांक शांती दिया शेरिये संसाराचे पाप करते रे आमची का दुख देवाचे शेरिये संसाराचे पाप करते रे आमची का दुख देवाचे शेरिये संसाराचे पाप करते रे आमका ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सर्व सुभागी पानसंको 165 165 संको 211 211 Oh.
प्रार्थुष्यं प्रीतिभोन बाबा या हम चा संसार चा पैना वेला तुझा पोताचे मासने जगत आमचे वाटेचे जेवण जाऊं तुवें दिले तर या पवित्र जेवणान तुवें पसरले आमचे भयणीक सस्नाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सो कायदो बाबर्तांचे साली परमणे पाळताना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थया ह्या आमच्या भयणीची अन्नीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यान मेळो अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोन बापा लागी राजी जावं बोऱ्या गवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगातिका फावो जावं आमच्या भयणीचो उडास कारण सातव्या दिसाचे मीस दवरला ब्रेस्तारा दीस 26 तारखेर सांजेर 5:30 वरार ह्या म्हयन्याचो 26 तारीख ब्रेस्तारा सांजेर 5:30 वरार आतां आमच्या भयणीच्या आत्म्याक श्रद्धांजली दिता रोनाल्ड कामत सर्वामी बसया My mother, Annie Florina Kamath, was born on the 25th July 1922 in Udyavar. The family subsequently moved to Udupi and her younger days were spent here in Udupi. I think her studies were in St. Cecily's Convent and she had a pretty tough time as a child as the family was not so well to do. She was the fifth of 14 children. At the age of 18, that was 1940, she joined the military nursing service. And as a nurse, she served mostly in northern India and also what is now part of Pakistan, her last posting being in Peshawar. In fact, just before independence, she had to make a dash from Peshawar to come back to India. As a member of the military nursing service, she met a young army officer and got married in Meerut in 1947. They have two children, an elder sister who is now in Germany. Unfortunately, because of the current problems, she was not able to make it here. She has also three grandchildren and four great-grandchildren, all of them in Australia and one of them in Germany. My father's last posting was at the NCC in Udupi, and that is maybe one of the reasons why they decided to settle here in Udupi. My father passed away in 1980, and from 1980 till now, she had a spinster sister of hers who was working in the Gulf for some time. When she returned somewhere in the 90s, she came and spent the time with her. Then subsequently, when we retired, we also came down to Udupi and settled here. During her time after my father expired, she kept herself busy
by looking after patients around Ambalpadi. She used to go around meeting people, the elderly and the sick, and also administrating injections to the needy people. In fact, I had to tell her when she was 85 to stop at least injecting people, giving people injections, because I felt her hand might not be that steady. But I think she used to continue doing it. On the 1st of June, she had a fall in the night at about 3 o'clock. And we had rushed her to hospital. She had a collarbone fracture and a minor pelvic bone fracture. She was discharged within 3 days. But I think she picked up some infection. I don't know exactly when, because her leg started swelling up. We had to take her to hospital again. They said severe infection, bacterial infection of the leg. We were discharged again. She was discharged again. But just 10 days back, she had severe breathing problems. And we had to rush her to hospital early in the morning. They put her on the ventilator. Then the x-rays showed that she had pneumonia. One lung was very badly infected. As much as we hoped that she would recover, she could not make it. And yesterday she passed away. I think that's her story in a nutshell. Reverend Fathers Charles Menezes and Ashwin Arana, thank you for all that you have done for her. I also take this opportunity to thank all the parishioners, the ward members, my family, family members, Praveen and his team, and Mr. Cabral and his team, and the Gurkar, who has done all that was necessary. Thank you. Devacha bhagyavadana techa narayya sarveswara chadudano tika vedokeya atvyakti cha swagadi सर्वेस्पर आमचे प्रार्थन काकुळतेन मानून घे जे साकरणीक सर्गींची दारां उघड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती भावार्थांच्या उतरान एकामेकांक भजवण दिशी कर अशें क्रिस्त सुवें पावन तुज्या संगत आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देव दो तुका
स्वागत आनी सर्गी छा जेरुसाला शेरा तीन दीस मनाल विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतर फोण तुवें पवित्र केलें अशें जरी कुडीनी केपूंक दे उपकार तरी पुनर्जीवन फणसो भरवोसो वाडयता हें आमचें प्रार्थना मानून घे ह्या फोंडान तुज्या साकरणीक शांत विश्व मेळो तुमचें आमचें पुनर्जीवनपणान जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करता तुज्या मुखार म्हणजे उजवाडान सस्नीक प्रकाश भोगून तिका पावय तुमची एकान राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या भयणीच्या जिवितांत आपण जशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तुजी कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यान तो पुनर प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सुमेचे अधीन करया सुमी आपल्या शांतीन तिका वेगू आनी निमाणे कूड पुनर्जीवन करू आमच्या भयणी पासून आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्त लागी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपणांनी जिवीत म्हाका सत्मानता तो मोरास जाल्यार जी येतलो आनी म्हजे थंय जी येता आनी म्हाका सत्मानता तो सस्नाक मोरासो ना लाजराच्या फोंडांतून रडलो सुमया
आमचे दुखां पसून काड, तूं मेल्ल्यान जिवंत केली आमचे भयणीक सासणेक जिवीत दी, आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलय आमचे भयणीक तुज्या राजान घे, आमच्या भयणीक पवित्रस्थानावर युतल केली आनी पवित्रलान तिचेर मोर मारली, तुज्या भगवंताच्या जम्यान तिका एकठांय, आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणाक पोसली, तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय, आमच्या भयणीच्या मरणावरवी आमी दुखेस्त जाल्यांव बाबार तुजे बुजवणेन आनी सासणेक ताचे भरवशान आमकां धैर्य दी, सांगात म्हणया सरेस्वर आमी तुज्या लेगीत प्रार्थीत हांव तुज्या मेल्ल्या साकरणीची काकूल कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिनाका तुज्या तुजी खुशी पाळून तिका मौन आसले खऱ्या भावार्थनांगा तिका भावार्थ्यात एकवट आयली तेच परी तुज्या काकुळतेन सर्गींच्या देव तुमच्या वरान तिका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं देवा तूं भक्ती भरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्ती निके आया तुज्या साकरणीक आनी कामताक विसलेल्या संगता सर्गी सुखान वांटलो पळय क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सासलो
Thank you.